नमस्कार सगळ्यांक येवकार आणि आता आम्ही जी बातमी तुमच्या मेरेन घेऊन आयल्या ती खास करून जे आमचे तरणाटे आहा जे सुशिक्षित तरणाटे आहा त्यांच्या खातीर खूप महत्वाची आसा. गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन म्हळ्यारूच गोवा नोकर भरती आयोगाची 2025 वर्साची पहिली जाहिरात आता काय वेळा पयली प्रसिद्ध जाली आणि ही जाहिरात बंपर जाहिरात अशी आम्ही म्हणपाक शकता. कारण जे पोस्ट हातून आता ह्या ऍडव्हर्टिजमेंटान जे प्रसिद्ध जाल्यात ते ताची संख्या ही खूप व्हडली आसा. आता पोस्ट कितले आसात, कसले कसले पोस्ट आसात ते आम्ही तुमच्या पर्यंत हांगासर पावयतात. सगळ्यात पयली आम्ही जर पळयत जाल्यार 2025 वर्साची ही जी पहिली जाहिरात गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान प्रसिद्ध केल्या तातून भितर पहिले पोस्ट आसात ते म्हणजे असिस्टंट टीचर. हातून इंग्लिश, हिंदी, कोंकणी, मराठी, संस्कृत, मॅथमॅटिक्स, सायन्स, फिजिक्स आणि केमिस्ट्री, बायोलॉजी, त्या उपरांत सोशल सायन्सा भितर हिस्ट्री, जिओग्राफी, सिविक्स आणि इकॉनॉमिक्स अशे हे सगळे पोस्ट आसात. सो आम्ही जर पळयत जाल्यार टोटल 118 पोस्ट आसात. आता ह्या 118तले सब डिव्हिजन आम्ही पळोवया. इंग्लिशीचे 26 पोस्ट आसात, मागीर हिंदीचे 22 पोस्ट आसात, कोंकणीचे 10 पोस्ट आसात, मराठीचे 10 पोस्ट आसात, संस्कृत 2 पोस्ट आसात, मॅथमॅटिक्स 14 पोस्ट आसात, सायन्स जातून भितर फिजिक्स, केमिस्ट्री आणि बायोलॉजी हे टोटल 14 पोस्ट आसात आणि सोशल सायन्सान हिस्ट्री, जिओग्राफी, सिविक्स आणि इकॉनॉमिक्स हाचे 20 पोस्ट आसात. आता हातून ओपन कॅटेगरी आसा, एसटी खातीरूय आसात, एससी खातीरूय आसात, ओबीसी खातीर आसात आणि ईडब्ल्यूएस ह्या कॅटेगरीनूय पोस्ट आसात. मागीर आम्ही जर पळयत जाल्यार आता ह्या पोस्टा खातीरची एसेन्शियल्स कितें आसात ते मेन्शन जे आसा ते सगळे भितर तांणी केल्ले आसात आणि एज लिमिट जे आसा ते नॉट एक्सिडींग 45 इयर्स अशें आसा आणि बाकीचे जे आसा ते तुमकां तांचे ऑनलायन वेबसायटीचेर तुम्ही जर वचत गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या जाल्यार कळटले. दुसरे पोस्ट आसात ते ड्रॉइंग टीचर्स इन सेकंडरी स्कूल्स. डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशना भितर हे येतात आणि हे पोस्ट 2 आसात, अनरिझर्व आसात हे दोनूय पोस्ट. ताचे भितर डिझायरेबलान तांच्यांनी नॉलेज ऑफ मराठी हे घातिल्ले आसा. मागीर तिसरे पोस्ट जे आसात ते ट्रेन इंग्लिश टीचर इन गव्हर्नमेंट प्रायमरी स्कूल आणि तातून भितर 14 पोस्ट आसात. तातूंतले 8 पोस्ट हे रिझर्व आसात फॉर पर्सन विथ बेंचमार्क डिसेबिलिटी म्हणजे पीडब्ल्यूडी. 4 पोस्ट हे ब्लाइंडनेस अँड लो विजन आणि 4 पोस्ट हे लोकोमोटर डिसेबिलिटी इन्क्लुडिंग बाकीच्यो ज्यांच्यो कॅटेगरी आसात त्यो आणि 6 पोस्ट आर रिझर्व फॉर एक्स सर्व्हिसमॅन अशे तरेची तातून प्रोविजन केल्ले आसा. मागीर नंबर ऑफ हे चौथो पोस्ट जो आसा तो लायब्ररियन ग्रेड 1 डायरेक्टरेट ऑफ आर्ट अँड कल्चरा भितर हे वट्ट 10 पोस्ट आसात. अनरिझर्व 5 आसात, ओबीसी 4 आसात, ईडब्ल्यूएस 1 आसा आणि आउट ऑफ 10 पोस्ट 2 पोस्ट आर रिझर्व फॉर पर्सन विथ बेंचमार्क डिसेबिलिटी म्हणजे डेफ आणि हर्ड ऑफ हियरिंग आणि 1 पोस्ट जो आसा तो रिझर्व फॉर एक्स सर्व्हिसमॅन. सो अशा तरेन हे 10 पोस्ट आसात. 5वो पोस्ट जे आसा ते आसा पोलीस सब इन्स्पेक्टर म्हणजे पीएसआय आणि हातून भितर 1-2 न्ही जाल्यार वट्ट 187 पोस्ट हे पीएसआय पदा खातीर गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान जारी केल्ले आसात. म्हणजे हो खूप मोठो आंकडो आसा. हातून जर पळयत जाल्यार कॅटेगरी एक्स सर्व्हिसमॅनूय आसात, मागीर फिमेल कॅन्डिडेटूय आसात, मागीर एक्स सर्व्हिसमॅन फिमेल कॅन्डिडेट आसात, एक्स सर्व्हिसमॅन अबाव 40 इयर्स ते आसात आणि डिझायरेबल नॉलेज ऑफ परत मराठी केल्ले आसा. सो हे पोस्ट जाले. 6वो पोस्ट आसा तो टेक्निकल असिस्टंट सिव्हिल 57 पोस्ट म्हणजे 57 पोस्ट काडिल्ले आसा. तातूंत भितर डिपार्टमेंट ऑफ रुरल डेव्हलपमेंट 3, डिपार्टमेंट ऑफ वॉटर रिसोर्सेस 33, डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक वर्क्स 18 आणि डायरेक्टर ऑफ पंचायत 3 हे टेक्निकल असिस्टंट सिव्हिल पोस्ट आसात. टोटल 57 या वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांनी. मागीर आम्ही जर पळयत जाल्यार 7व्या नंबराचे पोस्ट आसात ते आसात टेक्निकल असिस्टंट मेकॅनिकल आणि इलेक्ट्रिकल पीडब्ल्यू डिपार्टमेंटान हे आसात 4 पोस्ट. तातूंतूय ओबीसी खातीर आसात, अनरिझर्व आसात, कॅटेगरी आसात. ताज्या उपरांत 8 नंबरा वयले पोस्ट आसात टेक्निकल असिस्टंट
कंप्युटर इलेक्ट्रॉनिक्स अँड इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी ते बीन परत पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट म्हणजे PWD आणि हे हो एकूच पोस्ट आसा. 9 नंबर पोस्ट आसा तो म्हणजे प्रोग्रामर डायरेक्टरेट ऑफ अकाउंट्सा भितर आणि हे 2 पोस्ट आसात. 10 नंबराचे पोस्ट आसात ते आसा टेक्निकल ऑफिसर IT डिपार्टमेंट आसा ऑफिस ऑफ द चीफ इलेक्ट्रॉल ऑफिसर एकूच पोस्ट आसा. आणि निमणो 11 नंबराचेर जो पोस्ट आसात ते आसात ज्युनियर टेक्निकल ऑफिसर परतून ऑफिस ऑफ द चीफ इलेक्ट्रॉल ऑफिसर आणि नंबर ऑफ पोस्ट आसात 2. सो ही सगळी माहिती म्हणजे आम्ही जस्ट तुमकां पोस्ट सांगले तातून भितर तांचे जे वेगवेगळे कॅटेगरी आसात आणि बाकीचे जे कितें डिझायरेबल्स आसात एसेन्शियल्स आसात हे तुमकां गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या वेबसायटीचेर जर तुम्ही वचत जाल्यार तातून भितर पुरायपणान हे सगळें दिल्लें आसा. सो जे तरणाटे आसात आमचे जेंकां जॉब जाय अशांनी आणि जे सुशिक्षित आसात आणि हे जे नोटिफिकेशन किंवा ही जी जाहिरात आसा ही मुद्दाम वाचची आणि ताचो चडान चड फायदो हो करून घेवचो. ह्यो ज्यो सगळ्यो अपडेट्स आसात त्यो आमी तुमच्या पर्यंत पावयत रावतले. आमी हांगाच थांबतात. तुम्ही पळयत रावात गोमंतक TV.